like, subscribe and get notified. The Vardhapana Divas of Dattatreya temple was celebrated with great religious fervor on Thursday at Bamanwali, Bogda in Mormugao. A large number of devotees gathered at the temple to offer prayers and seek the blessings of Lord Dattatreya. हे देवस्थान जे आज सुंदर देवस्थान दिसता जे बरे 40 वर्सां जुने 40 वर्सां पयलीं एक साधू अवधूत बाबा म्हणून ते हांगा रावताले आणि त्यांच्यानी हांगा 100 वर्सां सेवा केल्ली आसा आणि ते 100 वर्सांचे त्याच्या नंतर काही समाजातल्या नागरिकांनी दररोज नियमित पूजा करप आरती करप आणि दिवो पेटोवप हे काम चालू आशिल्लें पण गेल्या वर्सा आमी सगळ्यांनी समाजाच्या लोकांनी मेळून आणि एक वेगळी संकल्पना घेऊन सगळ्या समाजा एकठांय करपाचे ह्या उद्देशान आम्ही दर महिना 120 रुपया आणि श्रमदानांतल्यान हे उभे केले देवस्थान आसा हांगासर सगळे जे हांगा दिसता भाविक दिसता या सगळ्यांनी हांगा श्रमदान केल्ले आसा थोडे हातभार सगळ्यांनी लायल्लो आसा तेका लागून आयज जे कितें दिसता हे बेश्टे एडवर्टायजमेंट नासतना हे समाजाचो भावनीक योगदान आसा. म्हाका दिसता हे आमच्या गोंया भितर पयलेच अशें देवूळ आसतलें की जे करून कसलेच हितून त्रास वचना म्हणजे आवड अशी अभिमान दिसता की ह्या देवळार येवचे आनी कितें तरी आमी आमचो हातभार लावचो म्हणून आणि चडच करून अशें श्रमदानात देवळां अशी उबी जाली म्हाका दिसता गोंया भितर पयलेच टायम दिसता. आमी कोणाक इच्छाने कसलो फंड जावं कसला कोण कितें आपूण हाडून दिता म्हणले टायल्स घालता म्हणले तशें ना. तुमी येयात पयलीं देवूळ पळयात आनी हेतून श्रमदान करात आणि दर रविवार आमचं श्रमदान असतं आणि त्या हेतूंतल्यानच हे उबी जाल्ली आसा. खरं म्हणजे सांगपाक खूप आनंद दिसता. संपूर्ण गोमंतकाच्या इतिहासातलो जे मंदिर उभारण्याचो सगळ्याचो जर इतिहास आम्ही पळयलो जाल्यार हे जे दत्तात्रय देवस्थान उभे रावल्ले आसा असो इतिहास खंय नासतलो. सगळ्या भाविकांनी हांगासर आपले पूर्णपणे श्रमदान आपलो पैसो आपलो वेळ आपले सगळे गोष्टी दिवन हे सगळे मंदिर उभे केल्ले आसा आणि सगळ्याच्या फाटल्यान जी भावना आसा हे फक्त देवाची प्रार्थना करपाचे मंदिरच न्हू तर हे राष्ट्र मंदिर उभे जावचे. जसे एकनाथजी रानडेन आमच्या विवेकानंद शिला स्मारक जसे उभे झाले त्या प्रमाणे सगळ्या भाविकांनी हांगासर काम केल्ले आसा आणि संपूर्ण समाजा फुडें एक आदर्श दवरलेलो आसा.